सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वखाणुया, आनंद आमचो ताका आसुया. तारुणा तूं कोणूक दुनिया, जिविता तूं सोरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं दाखोव, तुज्या राज्यान व्हरून पावोव. तारुणा तूं कोणूक दुनिया, जिविता तूं सोरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं दाखोव, तुज्या राज्यान व्हरून पावोव. Stefani volore voce, Israelce molvon voce, Somasaya soratolas, Volandaya tumso divas, Tarona tu konuk dunya, Civita tu soru dunya, आमकां भुरग्यांक तूं दाखोव, तुज्या राज्यान व्हरून पावोव. तारुणा तूं कोणूक दुनिया, जिविता तूं सोडू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं दाखोव, तुज्या राज्यान व्हरून पावोव. आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या इश्टानो, पाप साहेब लियो 14वो ह्या वर्सा शेपाय शेमाय वडिलांच्या दिसा वडिलांक संदेश अशें दिता. जो बावार्थ आमी इतलीं वर्सां जियेल्या आनी आमी मोगान आमच्या कुटुंबाक आनी हेरांक वांटुया. आपल्या बऱ्या जिविताचे देखी वरवीं तरणाट्यांक आकारून तांकां बरवाशाचे नमुने जावंक आवय बापायक आनी वडिलांक देवाचें एक खेरीत आपोवणें आसा. देखुनूच आमच्या आदल्यांची म्हणणी आसा, फुडलें जोत तशें फाटलें जोत. तरणाट्यांची पिराय सदांच वायटाचे तुफानांक सांपडटा आनी जिविताच्या आवाहांनी निराशीपण अणभवता. असल्या वेळार आमचे वडिलां तो तांकां बरवशांचे नमुने जायनात जाल्यार ती वायट प्रसंगाक सांपडून विखाली वखदां घेवंक पावतात. तर आयच्या नोवेनाच्या दिसा मिसाची भेट समजतना आमची जबाबदारी वळखून घेवया आनी पयलीं आमची देखीवंत जिविता वरवीं तरणाट्यांक देखीवंत जावंक वावरुया. ह्या वरवीं तरणाट्यांक आकारून तांच्या बरवाशाचे नमुने जावया. आयज आमी आमच्या गोंयच्या कातेद्रालाची आस्कारनीन आलेक्सांद्राची सांत कातारीन हाची परब सोबरता. तिचो खोडेगांत भावार्थ आनी देखीवंत जिवीत आमकां एक बरवासो जावं नमुनो जावं दी. प्रितीच्या भयणी बाबनो, सुरवातेच्या उतरांनी जी चिंतना कल्पना आमच्या मनांत पडल्यात ह्या वेळार आमी घडोवया. जेन्ना तरणाटी जावन आसा फुडाराचे आमचे देसाचे खांबे, तांकां मार्गदर्शन दितना आमच्या उतरांतल्यान आनी जिविताचे देखींतल्यान तांकां सदांच उत्तेजन दिवंक आनी ताचो भरवंसो अदीक कोलावंक जेन्ना ती चुकतात तेन्ना तांकां आमी बरे भाशेन समजावंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागतना भाग्योंत कातारिना भाशेन गोट भावार्थाची जेजूक सदांच विस्वाशी रावपाची मनशां आमकां कर म्हूण हे मिसाचे भेटींत मागुया. आनी घडये जायते फावटी कश्ट दूख त्रास आमच्या जिवितांत आयल्यात तेन्ना आमी दुखवल्यात खोंतवल्यात देवाचेर शीण केला आनी घडये जायते फावटी आमचो भावार्थ हाल्ला. या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरुया आनी मिसाचे भेटेचे सुरवातेक त्याच देवाची बोगसोणी मागुया. आनी देवाचे काकलुतीक हात जोडून उलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मुरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. दोबाजीक परबे दिसा आमी देवाक मोहिमा दिवया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया, मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता, तुज्या तोर वय बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेरये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्याक सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. थोडोच वेळ ओगीच रावया आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालुया, भाग्योन कातारिनाक फुडें घालुया आनी आमच्यो गरजो गुप्ती बापाक उक्ती करुया. देवा सर्व देण्याच्या दातारा आंकवारपण सांबाळून जेजूचो मोग करूंक आनी रोगोत वारोवन ताका साक्षी दिवंक ही तुज्या असक्त भुरग्यांक तुजी अपुरबायेची देणी. आयज भाग्योंत कातारिनाचो वार्षीक संभ्रमणेचो दीस पाळटना तिच्या आंकवार निर्मोणपणा आनी दिरादीक भावार्था पासत संतोसान आमी तुका दिन वाचता आनी तिचे विनवणेन आमकांय आमच्या जण एकल्याच्या भेसा प्रमाणे निर्मोळपण सांबाळूंक आनी भावार्थाक तीर रावंक कुरपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. दानियलान नाबुकोदसोनराक म्हणलें, राजा, तुवें एक दर्शन पळयलां आनी तुवें पळयलां तें अशें, एक मुर्ती, वरिश्ठ आनी एकदम परजोडीत मुर्ती तुजे मुखार उबी आसली. ती पळोवंक भिरांकूळ आसली. हे मुर्तेची तकली निर्बेल भांगराची, अड्डे आनी बावलें रुप्याचें, तिचें पोट आनी पेंकोट पितूळचें, तिचीं जांगडां लोखंडाचीं, तिचे पांय अर्दे लोखंडाचे आनी अर्दे मातयेचे. तूं असो तेडून पळयतना कोणाचोच हात लागनासतना एक फातर कोडसून येवन ते मुर्तीचेर पडलो आनी ताणें लोखंडाचे आनी मातयेचे पांय फोडून तांचो चुरो केलो. उपरांत लोखंडाचे आनी मातयेचे, पितूळचे, रुप्याचे आनी भांगराचे मोळणेच्या कोडवडल्या पोळा भाशेन कुडक्यान कुडके जाले आनी वाऱ्यान तांकां जोडी मोडी व्हेले आनी तांचो माग पोरयान उरूंक ना. आनी ही मुर्ती फोडलेलो तो फातूर एक व्हडलो दोंगोर जालो आनी अशी आख्खी प्रितूम बोल्ली. हें तुजें सपन. आतां आमी राजाक सपनाचो अर्थ दिता. तुका राजा, राजांच्या राजा, सोर्गीच्या देवान सोमराज, पदवी, बोड आनी मोहिमा दिल्यांत. मनशाच्या पुतां धुवांक, शेतांतल्या मोनजातींक आनी अंतराळावेल्या सुकण्यांक खंयसरूय तीं जियों, तांकां सगल्यांक तुजे आदीन ताणें केल्यांत आनी त्या सगल्यांचो तुका राजा केला. तूं ती भांगराची तकली आनी तुजे फाटल्यान दुसरें एक राज उपजतलें, पूण तुज्या राजा इतलें घट न्हय. आनी उपरांत तिसरें एक पितूळचें आनी आख्ख्या संवसार आनी तें आख्ख्या संवसारार राजवट चलयतलें. त्या उपरांत एक चवथें राज उपजतलें, लोखंडा इतलें ओकोंड, सगलें फोडून उडयता आनी चुरो करता तसल्या लोखंडा भाशेन. लोखंड सगल्यांचे कुडके करता ते भाशेन पयल्या राजाचे ते कुडके करतले आनी तांकां फोडून उडयतले. अर्दे लोखंडाचे आनी अर्दे मातयेचे पांय तुवें पळयल्याय तें एक राज, पूण तें दोन राजांनी फांडटलें आनी लोखंड आनी माती मिसोड जाल्ली तुवें पळयल्याय तशी लोखंडाची गोडसाण ताका अजून आसतली. पांय अर्दे लोखंडाचे आनी मातयेचे म्हणटकच राज अर्दें गोठ आनी अर्दें असोक्त जातलें. आनी जशें लोखंड आनी माती मिसोड जाल्ली तुवें पळयल्याय तशीं दोनूय राजां लग्ना संबंदान मिसोड जातलीं. पूण जशें लोखंड आनी माती सोंदूंक जायना तशें ती एकटलोली उरची नात. ह्या राजांच्या काळार सोर्गीचो देव केन्नाच बसपून वेचें ना तसलें एक राज स्थापतलो आनी हें राज दुसरे पोरजेच्या ताब्यांत पडचें ना. जशें कोणाचोच हात लागून आसतना दोंगरावेलो कोडसरून फातरान लोखणाचे, पितूळचे, मातयेचे, भांगराचे आनी रुपयाचे कुडके केले म्हूण तुवें पळयलां तशें हें राज सगल्या आदल्या राजांचो चुरो करून तांकां आपणाचे आदीन करतलें आनी तें आपुणूच सदां काल तोखतलें. कितें घडचें आसा तें व्हडत्या देवान राजाक दाखयलां. सपन खरें आनी ताचो अर्थ होच. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब जातलो. रोडण्या दुकांनी वमता ती गायनां गावून कोत्तात लुनोवणी. रोडण्या दुकांनी वमतात ती गायनां गावून कोत्तात लुनोवणी. सायोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. रोडण्या दुकांनी वमतात ती गायनां गावून कोत्तात लुनोवणी. ओंठ बावाटी लेगून म्हणूंक लागले कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात. वय व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केली आनी आमच्या काळजान संतोषता मुरगोटली. रोडण्या दुकांनी वमतात ती गायनां गावून कोत्तात लुनोवणी. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुकांनी वमतात ती गायनां गावून कोत्तात लुनोवणी. रोडण्या दुकांनी वमतात ती गायनां गावून कोत्तात लुनोवणी. वेता वेता दुकां बरीत चोल्लीं हातान घेवन वमचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोनसाचे बोरे. रोडण्या दुकांनी वमतात ती गायनां गावून कोत्तात लुनोवणी. भाग्योन पावलोन कोरिंतकाराक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बा भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सोवे बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानलोलो जायना, पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलोलें जाल्यार, पूण कोरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रेम आशा भोगता ती देवाचीच प्रेम आशा. कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यात आनी हे पोरी एक निर्मोल आंकवार कोशी ह्या एकाच पोतीच्या हातांत तुमकां घाल्यात. देवाचें उतर हें. शिव वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. जेजूचे पोतीनी ये फुडें सोर, हो मुकूट घे. सासणांक तावन सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका बोरमोडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देव मंदिराची गोसाळ करून ते कशें उत्तम फातरांनी आनीक भक्ती दानांनी नेटयलोलें म्हूण सांगतल्यांक जेजून म्हणलें, तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातर उरचो ना, तसले दीस येतले ते सामके मोडून उडयतले. ताणें ताचे लागीं विचारलें, गुरुजी हें केन्ना घडटलें आनी घडूंक लागच्याक सुमाराक कसली कुणां जातली. ताणें म्हणलें, तुमकां कोणें फटोवना जावंक चोतरायन रावात. तो जायते जाण म्हजे नांवान येवन आपुणूच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात. तुमी झुजां आनीक बोंडाची खबर आयकोशात तेन्ना आकांतू नाकात. हें पयलें घडुंकूच जाय कोरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचेर राष्ट्र आनी राजांचेर राज उप्रासतलें. हांगा थंय व्हडली भूंयकांप जातली, वश्याची पिडा येतली आनी भोग पडटली. अंतराळार भिरांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो खुणां दिश्टी पडटल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हज्या भयण भावांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय देवाचें आपोवणें स्विकारूंक तरणाट्यांक आकारूंक बरवशाचो नमुनो जावया. आयचो विशय केरीत भाशे तरणाट्याचेर लक्ष घालता आनी आमकां जण एकल्याक आयचो विशय एक आव्हान दिता, ह्या तरणाट्यांक आकारून हाडूंक देवाचें आपोवणें स्विकारूंक तांच्या जिवितांत एक भरवसो आमी जावंक. म्हज्या भयण भावांनो, पवित्र पुस्तकांत लुकाचें शुभ वर्तमान चॅप्टर 10 वर्सीस 17 to 21 हांगासर आमकां एका ग्रेस तरणाट्याची खबर मेवता. हो ग्रेस तरणाटी जेजू सोशी येता आनी जेजू लागीं विचारता, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडून घेवंक हांवें कितें करूंक जाय? तेन्ना जेजू ताका अशें म्हणटा, आज्ञा सांबाळ, जिवेशी मारूं नये, प्रोद्वार करूं नये, लोटी गवाय दिवं नये, चोरूं नये, आवय बापायक आनी वडिलांक मान दी. आनी तो तरणाटो अशें म्हणटा, गुरुजी, भुरग्यापणांत तावन हें हांव करीत आयलां. आनी तेन्ना म्हज भयण मानू जेजू ताचेर चोतरायेन बारीकसाणेन नदर मारता आनी जेजूक ताची आपुरबाय दिसता. इंग्लिशीन बरीं उतरां आसात, Jesus looked at him and he loved him. Jesus looked at him and he loved him. आनीक जेजू ताका म्हणटा, तुजे लागीं आसा तें सगळें वीक गरिबांक दी आनी स्वर्गार तुका तेवो मेवतलो आनी उपरांत म्हजे फाटल्यान. पूण हें आयकतूच म्हज भयण मानू ह्या तरणाट्याच्या तोंडार काळोख येता आनीक तो वेता. कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली आनी तो गिरेस्तकायेक एटॅच जाल्लो. म्हज भयण मानू, आमची तरणाटी त्या गूड बरी ती ल्हानपणी आसतना ताणें कितें केलां, देवाची आज्ञा पाळल्यात, बरी तत्वां ताणें आपणायल्यांत. पूण आतां तरणे पिरायेर पावलात म्हणटोच खंय तरी ती एटॅच जाल्लीं आसात. जंय एटॅच जाल्यात वस्तूंक, जंय एटॅच जाल्यात मनशांक, जंय एटॅच जाल्यात मोनजातीक, जंय एटॅच जाल्यात जावं विकारी वखदां आसा तांकां. आनी देखूनच म्हज भयण मानू ह्या तरणाट्यांक आयज गरजेचें आसा बरें मार्गदर्शन फावो जावं. जाल्यार कशे तरेन आमी आमच्या तरणाट्यांक देवाचें आपोवणें स्विकारूंक हें मार्गदर्शन आमी दिवंक जाता? तीन मळांचेर म्हज भयण मानू हो म्हजो नियाळ फुडें वता. पयले सुवातेर देवाचें आपोवणें कुटुंबांत स्विकारूंक तांकां आकारूंक हाडूंक. हाचे पयले वाचपांत आमी नदर मारुया. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वयल्यान वाचप. थंयसर नबुकदनेझर राजाक एक सपन पडटा आनी सपनांत म्हज भयण मानू एक ताका व्हड बरीच मुर्ती दिसची पडटा आनी दानियल ताका ह्या सपनाचो अर्थ दिता. ही बरीच मुर्ती म्हज भयण मानू तकली भांगराची, पांये लोकडाचे, मातयेचे, कितें खुणायता खुणायता म्हज भयण मानू मनशाच्या बोळाचेर बांदून हाडलेलीं राज्यां, मनशाच्या बोळाचेर बांदून हाडलेलीं राज्यां. आनी सगळीं मनशाच्या बोळाचेर जीं राजां राज बांदून हाडल्यांत ती सगळीं मोडून वेतली, पूण एकूच राज उरतलें आनी तें म्हणल्यार देवाचें राज. आनी देवाचें राज कित्याक उरतलें? कित्याक हें देवाचें राज देवाच्या उतराचेर बांदून हाडलां आनी देवाचें राज देवाच्या बोळाचेर. म्हज भयण भावांनो, आमच्या कुटुंबांत आमी नदर मारता तेन्ना खेरीत भाशेन देवान जशें राजाक ही पदवी दिल्ली, जाणवाय दिल्ली, जबाबदारी दिल्ली, तशीच आमच्या कुटुंबांत आवय बापायक ही जबाबदारी दिल्ली आसा, जाणवाय दिल्ली आसा, कुरपा दिल्ली आसा, बळ दिल्लें आसा आपलें कुटुंब बांदून हाडूंक, कुटुंब देवाच्या मोगान वाडूंक. सर म्हज भयण मानू आमकांच विचारुया, आमी आमचें कुटुंब देवाच्या उतराचेर आनी देवाच्या बळाचेर बांदून हाडटा काय? आयज आमच्या कुटुंबांत देवाक पयलो आनी वयलो जागो आसा काय? आयज म्हज भयण मानू कुटुंबांत मागणें सवकास सवकास उणें जायत वता. आयज वेगवेगळे तरेचे कुटुंबांत प्रस्न उप्रासलेले आसात आनी देखुनूच मोगाची भयण मानू गरज आसा दर एका आवय बापायन दर दिसाक मागण्यांत वेळ सारून आपल्या भुरग्यां पासत आनी तरणाट्यांक पासत मागूंक, ह्या मागण्याचो मोग आपल्या भुरग्यांच्या काळजांत घालूंक. आनी हांव सदांच म्हणटा, कुटुंबांत जर बापूय जर मागण्याचो जालो जाल्यार आख्खो कुटुंब कितें जाता? मागण्याचो जावंक पावता. बापूय जर मागण्याचो जालो जाल्यार आख्खो कुटुंब मागण्याचो जावंक जाता. तर मागतलो बापाय लागीं तशेंच आवय लागीं हें मागण्याचें वातावरण आमच्या कुटुंबांत दवरुया. समजिकाय गरजेची, मोग गरजेचो. आयज वस्तू आमच्या जिवितांत भितर सरलेली आसात. भुरगीं चुकता तेन्ना, तरणाटीं चुकता तेन्ना बरे भाशेन तांकां आयकूंक घेवंक गरजेचें. जेन्ना हो राजा दानियलाक हें सोंपोन सांगता तेन्ना दानियल कितें करता? आयकून घेता, बरे भाशेन आयकून घेता, मागीर समजोणी दिता. आनी अशेंच कितें म्हज भयण मानू आमच्या कुटुंबांत जावंक गरजेचें. तशेंच आमच्या कुटुंबांत जशें राजाक सोंपोन पडलें आनी ताच्या काळजांत भिरांत आयली, तशें तरणाट्यांची जायतीं सपनां आसात, जायती भिरांत आसा. आनी दर एका आवय बापायन म्हज भयण मानू तें आयकून घेवंक, तांकां ताची समजोणी दिवंक, तांकां आदार दिवंक गरजेचें. एक एक फावटी कितें घडटा, आवय बापूय आपलीं सपनां भुरग्यांचेर तापतात, तूं असो जावंक जाय, तुवें तशें करूंक जाय, तें करूंक जाय. सारकें ना. पूण तांचीं सपनां कितें आसात, तांची जी भिरांत आसा ती आमी समजून घेवंक जाय आनी तांकां आदार दिवंक जाय. दुसरे सुवातेर म्हज भयण मानू देवाचें आपोवणें स्विकारूंक पवित्र सभेंत तांकां आडकारून हाडूंक. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी नदर मारुया. भाग्योंत पावलून कोरितकारांत बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. थंयसर भाग्योंत पावलो आपलें मुणयारपण कसलें तें सांगता आनी एक बरो गवळी कसो पोरजेक भावार्थ जिवूंक, भावार्थान वाडूंक आनी भावार्थ परगटूंक तो तांकां मार्गदर्शन दिता. आनी हेच कितें म्हज भयण मानू पवित्र सभेंत जावंक गरजेचें. जावं वडिलांनी आनी आमी सगल्यांनी आमच्या ह्या तरणाट्यांक भावार्थान वाडूंक, भावार्थान गोट जावंक आनी भावार्थ जिवूंक तांकां आदार दिवंक, मार्गदर्शन दिवंक गरजेचें. ना थोडे फावटी अशें घडटा, फिरगोसांनी तरणाटी जाय तो बरो वावर करतात, पूण चडशें कितें जाता, तांची टिका जातात. We criticise them. ती तरणाटी ती कितें करतली, तांचें सदांच तेंच. म्हज भयण मानू तरणाट्यांचें जाय तें बळ आसा, तांकां जाय तें करूंक जाय. एक फावटी ती चुकतात, चुकोनात न्हय, पूण बरेच भाशेन तरी तांकां समजायली आनी मार्गदर्शन दिलें जाल्यार तांचे कडल्यान जाय तें बरेंपण पवित्र सभेंत फावो जाता. सो गरज आसा म्हज्या भावा भयणांनो आनी वडिलांनो ह्या तरणाट्यांक आमी बरे गवळी जावं तांकां हें मार्गदर्शन फावो करूंक. आनी एक निमाणे सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारुया. शुभ वर्तमानांत म्हज भयण मानून जेजू देव मंदिराचें निसणटणाचें खबर करता आनी जायत्यो वस्तू समाजांत घडटल्यो, संवसारांत घडटल्यो हाचे विशीं सांगता. आनीक हांगासर नियाळ करता तेन्ना खेरीत भाशेन देवाचें आपोवणें समाजांत स्विकारूंक तरणाट्यांक आकारून हाडूंक. आनी समाजांतूय आमी पळयता जायते वायट आसा, जायत वायट वस्तू घडटात, पूण जेजू म्हणटा ते भाशेन फटयना जावंक चतूर रावात, हाचे ताचे फाटल्यान भोंवो नाकात, हांगा थंयसर धांवो नाकात, वचो नाकात, पूण चतुराय धरात आनी जें बरें आसा तें वेंचून काडात. आनी अशेंच कितें म्हज भयण मानू आयज आमच्या तरणाट्यांनी समाजांत करूंक गरजेचें, बरें तें वेंचून काडप आनी वायट आसा तें पयस करप. आनी जितलीं तरणाटीं बरें तें वेंचून काडटल्या आनी बरें विस्तारपाचें पावल मारतल्या तितलें म्हज भयण मानू ह्या तरणाट्यां वरवीं हे समाजांत वायट आसा तें पयस जावंक पावतलें. सो हे दिशेन हे वाटेन तांकां आमी जण एकल्यांनी आदार दिवंक गरजेचो, मार्गदर्शन दिवंक गरजेचें. मोगाळ तरणाट्यांनो आमी सगलीं वचूंक आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत कसली ना कसली चूक घडटा. सो तुमच्या जिवितांत जर केदीय व्हडली चूक घडत भियेनाकात, निराशी जायनाकात. पयली वस्त तुमी तुमच्या जिवितांत करूंक जाय ती म्हणटा असल्या आकांताच्या वेळार, कोश्टा वेळार आनी चुकी वेळार आवय बापायचो उगडास. आमचे आवय बापूय आमचो मोग करतात. घडयेक त्या वेळार आमी तांकां वचून सांगता तेन्ना ती घडये आयकोन घेवची नात, ती आमचें तापयतली, तापतली वा कितें कितें म्हणटली. पूण तांकां आमचो मोग आसा, तांकां आमची अपुरबाय आसा. कित्याक आयज म्हज भयण मानू जायत्यो वस्तू घडटात आनी आमची तरणाटीं जायतीं जाणां सुसायड करतात. आवय बापायचें चिंतात, आवय बापायन जे तुमचे पासत कोस केल्यात, साक्रिफीस केल्यात ते नियाळात आनी तांचे सोशियात. दुबावच ना की आमची आवय बापूय आमकां समजतली, आमचो मोग करतली आनी तातूंतली भायर सरूंक ती आमकां आदार दितली. आनी जरी तर तरणाट्याक दिसता आपले आवय बापूय समजून घेनात आनी कोणूय तरी समजून घेवचो ना, भियेनाका, जेजू सोशी यो. तो तरणाटो जेजू सोशी गेलो आनी जेजून कितें केलें, he looked at him and he loved him. अशेंच कितें म्हज्या भयणी भावांनो आनी तरणाट्यांनी जेजू आमचें सवें करता. He looks at us and he loves us. तो आमचेर नदर घालता, आमचो तो मोग करता, अपुरबाय करता. आनी जितले आमी ताच्या संगाताक वेळ सारतले, जितले आमी ताचे सोशी येतले, तो आपलो मोग, आपलें बोगसणें, आपली काकलूत आमकां अनुभवंक दितले आनी आमच्या जिवितांत हें नवेपण येवंक, नव्या जिविताची पावलां मारूंक तोच आमकां बळान पडटलो. एक तरणाट्याक वळखता, फाटींच तें म्हाका भेटलें आनी तें अशें म्हणटालें, फादर म्हज्या जिवितांत जायत्यो वस्तू घडल्यो, हांवें तें सगळें सोडून दिलां, आतां दर दिसाक मिसाच्या बलिदानांत हांव वांटो घेता आनी एक वर मागण्याच्या कुडांत बसून हांव सारता. आनी she said, I have changed my life and I know something good is going to happen in my life. I have changed my life and something good is going to happen in my life. म्हज्या भयण मानू, सांत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर जर नदर मारली जाल्यार तरणाटो आसतना ताच्या जिवितांत जायत्यो वस्तू घडल्यो, पूण देवाचें उतर ताच्या कानार पडटच ताचें जिवीत बदल्लें. देवाक ताणें आपलें जिवीत भेटयलें आनी आयज व्हड भाग्यवंत जावंक पावलो. सो आमच्या जिवितांत आनी कितें भाशेन तरणाट्याच्या जिवितांत कसलें वायट तरी घडलें, चूक घडली, निराशी जायनाकात. जेजू सोशियात आनी जेजू दाखयता ती वाट चलात. जिवीत जेजूक भेटयात आनी जेजूच्या उतरा प्रमाणे, आज्ञा प्रमाणे तुमी चल्लीं जाल्यार दुबाविणें जेजू तुमकां जैतिवंत करतलो. दुबाविणें जेजू तुमच्या जिवितांत बरेंपण हाडटलो आनी हे भाशेन आपलो मोग, आपलें आसणें तुमकां अनुभवंक दितलो. तरीच कृपा हेंच बळ आमकां जण एकल्याक मागुया. सगळीं उबी रावया आनी एकाच देवाचेर आमचो भावार्थ कोलावन सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सर्व पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो, आंकवार मारयेताय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार लानविकायेन कालतिकायेन भाग्योन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालुया. आमची मागणी सर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजूचो संदेश आपल्या खाजगी जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक परगटोवंक जेजूची कृपा तांकां मागुया. विश्वासान मागताय बाबा, आमच्या राजकीय फुडारांनी आपणाक विचून काडलेले पोरजेची सेवा करतना पोरजेच्या काळजांनी बरवसो तिरावंक तांकां देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या दोन पांतान दोतोनीचो वावर चलयतल्या डायोसिजन कॅथकॅथिकल सेंटर हाचो वावर भुरग्यां आनी दोतोन शिकोवप्यां वरवीं ओदीक नेटान चलोवंक बापाचो सांगात तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या धर्म प्रांतान तरणाट्यांची आकारणी करूंक वावुरतल्या डायोसिजन यूथ सेंटर आनी हेरांचो वावर सुफल जावंक तशेंच तरणाट्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो बरवाचो म्हूण आपणावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या गोंय धर्म प्रांताच्या सां कादेर्लाची आस्कारीन आलेक्सराची सां कातारीन हिची परब सोमयार पवीस सोबेन वावुरतल्या फुडाऱ्यांनी देवाची आपोवणें स्विकारून दुसऱ्यांक बरवेशाचे नमुने जावंक बापाची कृपा तांचेर मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. प्रितीच्या बापा, आमी तुजी मोगाचीं भुरगीं आनी ह्याच मोगाच्या भुरग्यांच्या नात्यानूच आमी आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यांत. ही सगळी मागणी स्विकार कर. जें आमी कितें मागलां, आमी कितें मागूंक नकळो तें पासून तें आमकां फायद्याचें जाल्यार तुज्या जुदारपणान फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. म्हज्या भाव भयणानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या तांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून. प्रितीच्या बापा, बाग्योंत कातारिनाच्या जैताच्या उगडासाक हें दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. तुज्या मोगा खातीर तिणें मांडलोलें झूज आनी भोगलोले कश्ट तुज्या नांवाक मान आनी तुज्या काळजाक संतोश दिवंक पावूं. तशेंच आमचे दिसपट्टे जिणेंत तुज्या मोगा खातीर आमच्या ताळण्यांचेर झूज मांडूंक आनी हे परी तुका मानता आनी तुका मान आनी संतोश दिवंक दयाळायेन आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कहडसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारा. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व कार्य आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कातारिना तुज्या रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली आनी हे परी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. आनी अशें ताचे असक्तायेंत क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड सुपुन्ना एक परजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गाजयता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गुट पोरगोटुया सुम्या जेजू आमी ओडोकाता आनी एकाचितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अलिवा आमचे भाग्यन बापा, फिलीप टेरी आमच्या गोळी बापा, सिबा फेर्नांदीस आमच्या आदारी गोळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या सोपून गेल्ल्या पासत मागुया. पूर्ण जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्यो पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुता, बागेवन जुजे वाज, बागेवन कात्रीन, बागेवन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. जेजून शिकवलेले मागणे हे वेळार बापाक आमी करतना आमच्या तरणाट्यांक सदांच समजूंक, तांकां धीर दिवंक, तांकां उत्तेजन दिवंक आनी तांचो मोग करूंक आमकां बोड आनी कृपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांडलेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशानत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुडय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें आनी ह्या वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचेय सोवी आसूं. मोगान आनी आस्ते तोंडान एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली सगळीं आमी सुभागी. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळून, क्रिस्ताचें रगत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळून. मोगाच्या भाव भयणीनो, कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमयांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाबतींत संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. प्रार्थुया. भो पवित्र आनी संतोष भरीत सर्व बलिश्ट देवा, आंकवारपणाच्या आनी रोख साक्षीपणाच्या जैताक लागून कातारिना तुजे भक्तीक भाग्यवंता मदें उबारून तुवें मुकूट दिलोय. आमी आतां घेतलेल्या संस्काराच्या बोडान सर्व वायटाचेर धिरान जैत व्हरूंक सर्गीचे मोहिमेक आमी पावशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मातशें बसात. आयची मिसाची भेट समोर उलमलोल्या पाद्री रिचर्ड आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या फादर सुकोरो हांकां आमचे दिनवास. तशेंच ह्या मिसांत वाचपा करूंक आदार दिलोल्या तशेंच गायन मंडळाक आमचे दिनवास. आयज भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 वाजता. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 6 पर्यंत वचूंक येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक बायलान कावन्सिलींग हाची वेवस्थाय केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार थंय वचूंक येता. सकाळच्या 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचें 3:30 ते 5:30 वाजता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पयस संस्काराची भोजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसांत भेटेन भक्तीपणी भाग घेतलेल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. चौथराय दर्शी आतां 11 वरांचेर हांगा मीस आसचें ना. फाल्यां पिडेस्तां पासत भेटयलेलो दीस. 3:30 वरांच्या मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणी आसतलें. हे बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत तुमकां मेवतलें. 29 तारखेर सगल्या याज्ञिकांक आनी धार्मीक भाव भयणांक भेटयलेलो दीस. त्या दिसा याज्ञिकां आनी धार्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतल्यो. 27 तारखेर 9:45 वाजता अंतर धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:45 आनी 11 वरांचेर मीस आसचें ना. सगल्यो उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, तरणाट्यांक उत्तेजन दिवंक तांचो मोग करूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सांत फ्रांसीस शावेराक मागणें. सांत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें ह्या वेळार मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकांटा. आमेन. San Francisco Xavero, ora cura, rati samchas mogan, la storia, besaungan saiba, desar goicha. Sambalun फुलां भेटोवंक वा फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलेकेच्या लिटर्जी डेस्कार वा कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलेकेच्या हेल्थ डेस्कांत वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक तुमी कळोवचें. डिसेंबराचे 2 तारखेर से कातेद्राला